मोच्या उगडासा खोराक हिची सूची आज्ञा मानून बाबात्यानो फुडे सोराक मिस्पेटून मोनितोल करून यानिक सेवक भितर सोरता योगा दिव्या गायन करून मिसा बेटीक हाची साया लागोड पाकाची लोक दवरून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तेल जशें एक पोंटी पेटोवन दवरता तसो मोग आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत जळटें सांबाळटा. एक पेटलोली पोंटी काळोख नपयत करून कुशालकाय हाडटा. तसो मोग वायटाचेर जैत व्हरून बरेपणाचो उजवाड सगल्यांचेर फांकयता. देव म्हणल्यार मोग आनी हेंच मोगाचें सोयंब देवान आमकां सगल्यांक दिलां. ह्याच खातीर सोयंबानूच आमी मोगाचीं मनशां. आपूण मोगाळ तशी आमी मोगाळ जावंक देव आवडटा. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मोग विस्तारुया, जेजूचे गवाय जावया. हो विशय आमचीं पावलां मोगाचे दिशेंत मारूंक हुस्कायता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना मोगाचे गवाय जावंक आमकां कृपा मागून घेवया. तशेंच ह्या मिसांत जाणीं आपणा खातीर मागोवंक लायला तांचो आमी उगडास करुया. आमच्या दर एका कुटुंबा पासत, आमचे फिरगोजे पासत, जीं कोण भाव भयणी आमचीं कुटुंबां भायल्या दिसांत जी येतात वावुरतात तांचो बी उगडास आमी करुया. आनी खरीच भाशेन आमी सुगोट हे पिडींतलीं जीं कोण सांपडल्यांत तीं बेगीनूच बरीं जावंक आनी आमी सुगोट सुरक्षीत उरूंक मारयेचे विनवणेन ह्या मिसांत आमी सगल्या पासत मागुया. आनी आमकां सगल्यांक ही पवित्र मिसाची भेट फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओळखून घेवन बापाचें एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या बसवत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या दुदतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा सोर पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. की आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप। भावा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लीं पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगळेपण, संकट, दुमाळो, तोरवार? पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत। मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडलें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रोसना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया उदेशीं आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना। देवाचें उतर हें। देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी। तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय। सगळीं म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय। सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळा आनी माये मोगाचो, ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ। सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोसणांक कितलो माये मोगाचो। जबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय। सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात। सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार प्रसन्न दिताय। तुजो सदोळ हात उगडून वांटाय आनी सगल्यांक रोसणांक दादोशी करताय। जबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय। सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो। आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक, खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा। जबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय। उद्गाराक सगलीं उबी रावया। Sorbesporan soy, sorbesporan soy, sorbesporan soy, soy, soy. Sorbesporan soy, sorbesporan soy, sorbesporan soy, soy, soy. Ullojata somia, tucica krajkota. Tuci sasna gotra, kalsan balkog laleta. Ullojata somia, tuci sakrai kota. Tuci sasna gotra, kalsan balkog laleta. Sorbesporan soy, sorbesporan soy, sorbesporan soy, soy, soy. Sorbesporan soy, sorbesporan soy, sorbesporan soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मोहिमा तुका सोम्या। हे आयकना फुडें जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एके एक्सरे सुवातेर एकलो रावचे खातीर कोडसुरून गेलो। पूण हे लोकां कळटूच नोग रांतावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं। ओड्यावेलो देवून ताणें पुस्कूळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली। 3 साना ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हळें,
ही स्वाद एकसुरी आनी सांज जाली. म्हणटच लोकांक धाडून दी, तांकां आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हळें, ताणीं खंयसरूच वेशी गरज ना, तांकां खावंक जेवंक तुमीच दियात. पूण ताणीं परतीपाड केलो, 5 उंडे आनी 2 मासड्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. तेन्ना ताणें म्हळें, तीं हांगा म्हजेशी हाडात. लोकांक ताणें तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायलें. 5 उंडे आनी 2 मासड्यो हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिन वाचलो. मागीर उंडयाचे कुडके केले आनी शिसां लागीं दिले आनी शिसांनी ते लोकांक वांटले. सोगलीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. आनी उरलोले कुडके तुकडे तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक दोरी नासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया. मोगाची गजाल करता तेन्ना दर समजुया. असो इंग्लिशींतल्यान एक प्रश्न तरी कोणाक विचारलो, अनुदी करून तरणाट्याक, हॅव यू एवर बीन इन लव? जाल्यार तरणाट्यांचो जबाब जातलो, तांकां बॉयफ्रेंड आसा वा गर्लफ्रेंड आसा त्या प्रमाणे जबाब दितली. कित्याक तांच्या मना प्रमाणे मोगान पडप म्हणजे कोण एक व्हंकल वो कोण एक न्हवरो आसप. तुमकां तरी प्रश्न घातलो जाल्यार तुमी मोगान पडल्यांत, मोगान आसात वय वा ना? आसात सगळीं मोगान कोणाच्या तरी वय. मोग चाकला आमी, जिरूल आमी चाकला. जाल्यार आयच्या दिसाक जेजू आमकां कसलो तरेचो मोग दाखोड करता काय? जुआंवाचे चिटींत आमकां मेळटा, देव म्हळ्यार मोग, गॉड इज लव. जाचे सोवें मोग ना जाल्यार ताचे सोवें देव ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. चडशे सगल्या आमच्या सातां भक्तांचेर आमी नदर घाल्ल्यार तांणी देवाची मोगाची गोडसाण चाखली, देखूनच बरो वावर ते करीत गेले. देवाचो मोग ताणें शिंपडायलो. देव आमचो मोग करता काय? वय. शुवर्तमानांत बी आमकां मेळटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. प्रितीच्या मामणेनो, जेजून जें कितें आमचे खातीर केलें, मोगा खातीर केलें. जाल्यार जेजू दाखयता तो मोग आनी संवसारांत आमकां दिश्टी पडटा तो मोग, हातूंत अंतर आसा. संवसारी मोग गायनांतल्यान आमकां मेळटा, चलचित्रांत आमकां दिश्टी पडटा. हिंदी पिक्चरांत तरी आमी पळयल्यार संवसारी मोग आमकां कसलो, कोण झाडांतल्यान अशें भोंवतात गायनां करून, तसलो तरेचो घडयेक मोग तो. पुस्तकांनी वेगळे तरेचो मोग आमकां मेळटा. कुटुंबान भितर सरुया. जेन्ना एक लग्न जोडें मोगान पडलेलें आसा, काजार जावंक फुडें सरता, आनी जेन्ना तीं मोगान आसतात तेन्ना जायते फावटी तीं एकामेकाक कितें करतात? आय लव यू म्हणटात. वय की ना? दाखोड करूंक की हांव तुजो मोग करतां. पूण जेन्ना काजार जातूच तांचे लागीं विचारशी जाल्यार, काजार जाल्या उपरांत तुमी कितले फावटी एकामेकाक हांव तुजो मोग करतां, आय लव यू अशें म्हणटात? ना. काजार जातूच जायते फावटी उणें जाता. जाल्यार जेजूचो मोग सोरता तसलो मोग न्हय.
जेजूचो मोग सोरना तसलो मोग. जीजस इज लव इज इटर्नल. हाना खातीर जेजूच आमकां वाट दाखयता. आपणाचे गोवाय जावंक सोदतात जाल्यार हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात अशें जेजू म्हणटा. हाच्या शुवर्तमानांत आमी पळोवया. जेजूक तर पोरजेचो मोग नासलो जाल्यार जेजू शिसांक सांगलां तें म्हणटलो आसलो बरें तुमी तांकां धाडूंक दिवंक सोदतात तांकां धाडात. ना, जेजूक पोरजेचो मोग आसलो म्हणूनच जेजू तांचे लागीं विचारता तुमचे लागीं कितें आसा. आमचे लागीं कितें आसा तें आमी एकठांय करुया आनी हे पोरजेची भूक आमी मारून उडोवया. जेजून पोरजेचो मोग आसा त्या प्रमाणे जेजून ही मिलाग्र करून दाखोवन गेली. आनी हेर सुगोट जें कितें जेजून आमचे खातीर केलें तें सुगोट मोगा खातीरूच केलें. ह्या खातीर जेजूच म्हणटा एका इश्टान आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवप हाचे परस व्हरतो मोग ना. ह्या खातीर पितिशा बाबडीनो मोग जेन्ना जेजू सारकेलो आमी दिवंक फुडें सरता जाल्यार पयलें पावल जेजूचो मोग विस्तारूंक जण एकल्यान पयलें पावल मारची गरज आसा. लव फर्स्ट म्हणल्यार आसा. दुसऱ्यांनी म्हाका मोग दाखयतलो तेन्नाच हांव दुसऱ्याचो मोग करतलो ना. तूं पयलें पावल मार. दुसरे सुवातेर कोणाचो मोग करप. जेजू म्हणटा मोग सगळ्यांचो. लव एवरीवन. अंतर करिनासतना वो कोणाचो म्हाका कितें तरी परत मेळटलें हें पडें नासतना जेजू म्हणटा सगल्यांचो मोग कर. तुवें फकत तुज्याच गरजांचो तुज्याच लागीं आसलेल्यांचो मोग केलो जाल्यार हाचे आमच्या फारिजेवां परस व्हरतें व्हडलें तुवें कितें केल्लें आसा. थंय तशेंच करतात. जाल्यार मोग करता तो फकत लागशिल्ल्यांचोच न्हय. तुका कोण लागीं आसात वो तुज्या कितें परत मेळटलें तांचोच न्हय पूण मोग कर सगल्यांचो. लव एवरीवन. तिसरे सुवातेर मोग दुस्मानांचो पयलो मोग करूंक फुडें सर. लव युअर एनिमीज जेजू म्हणटा. ह्या खातीर जेन्ना आमी ही अवघड तरेचो मोग दुस्मानांचो आमी करूंक फुडें सरता खरे जेजूचे गोवाय आमी जाता. आनी आमी जाणो दुस्मानाचो मोग करूंक हें आमकां आवड. कित्याक जायते फावटी आमीच म्हणटा त्या मनशाक पळयलें जाल्यार आमचें रगत शिजता. आमकां रोखड जायतो राग येता. ताका कितेंय तरी आमकां म्हणूंक दिसता कित्याक ताणी घडये आमकां कितें तरी वायट केलां. पूण जेजू म्हणटा दुस्मानाचो मोग करूंक. दुस्मानाचो मोग करूंक एक गरजेची वस्त जेजू आमच्या लागीं मागता त्या मनशाक बोगोस. आनी मोग तरी ना जाल्यार बोगसणें दिवंक म्हज्या लागीं जावचें ना. आनी जेन्ना हांव बोगसणें दिता दुस्मानाचो मोग करूंक फुडें सरता तेन्ना हांव देवाचे कृपेन वाडटा. देवाच्या मोगान हांव वाडटा. कित्याक हांवें म्हणा देव म्हळ्यार मोग. म्हणटच आमच्यांत देव आजीर आसा हें स्वत थावें जाता. हांव तरी हेत असलो तरेचो मोग दिवंक फुडें सरना जाल्यार म्हज्यानी म्हणूं येता हांव फकत दाखोवड करता एक क्रिस्तांव म्हणून. हांव दाखोवड करता की हांव जेजूचो पाटलावदार म्हणून. पूण म्हजे भितर देव नाच. कित्याक देवा सारकेलो मोग म्हज्यांत ना. कित्याक म्हाका दुसऱ्यांचो उदी करून सगल्यांचो आनी उदी करून दुस्मानाचो म्हज्यानी मोग करूंक जायना. तशेंच मोग आमी करता तो पूर्णतायेन जीव दिव पर्यान मोग करूंक जेजू आमकां आमंत्रण दिता. लव बाय गिवींग युअर लायफ. आनी खातीर जेन्ना हांव तरी एक निर्णय घेता उमक्याच मनशाताय हांव जिवन ताचे बरोबर वावर करून ताका आदार दिवंक फुडें सरतलो मरो पर्यान हांवें बसावणी दिवची गरज आसा. जेजून तशेंच केलें. मरो पर्यान आमचो मोग केलो. म्हजें कितें काय एक चलचित्र आसा जायतें आदलें इंग्लिशींतल्यान टायटॅनीक. तातूंत खंय हिरोईन धांवन धांवन बोटींतल्यान भायर उडकी मारूंक प्रयत्न करता. म्हणटच बोटीचे तेंगशेर वेता उडकी मारूंक सोदता. हिरो तोय पावता आनी हिरो कितें करता हें जॅकेट काडटा मोचे काडटा आनी
ते हिरोईन उडकी मारचे आदी विचारता तूं कितें करताय जॅकेट कित्याक काडटा मोचे कित्याक काडटा आनी तो हिरो ताका म्हणटा यू जम्प आय जम्प तूं उडकी मार तुज्या फाटल्यान हांवूय उडकी मारतलो तुका साल्वार करूंक तुजे बरोबर मोरूंक न्हय तुका साल्वार करूंक यू जम्प आय जम्प लव बाय गिवींग युअर लायफ हांव तयार आसा दुसऱ्या खातीर म्हजो जीव सुद्दां दिवंक हांव तयार आसा इतलो म्हजो मोग आसची गरज ह्या खातीर दुसऱ्यांक सारकेलो मोग पळय कसलोय प्रश्न समाजांत उत्पन्न जाता म्हाका तरी मोग आसा हांव तो प्रश्न सुटावो करूंक जीव म्हजो रिस्कार पासून घालूंक तयार आसतलो कित्याक म्हाका त्या प्रश्न सुटावो जावपाक मोग आसा धर्तरे खातीर तरी हांव झुजतां जाल्यार म्हाका धर्तरेचो मोग आसा म्हूण हांव झुजतां जाल्यार हांव जीव सुद्दां दिवंक हांव तयार आसतलो आनी आयज आमच्या गोंयांत कितलीं जाणां भाव भयणां आमची गोंयांत धर्तरी सुद्दां राखूंक कित्याक ती झगडटात आयच्याच हेडलायन्स आमकां मेळ्ळ्यात कित्याक झगडटा कित्याक गोंयचो आनी आमच्या गोंयचे धर्तरेचो मोग तांकां आसा जीव सुद्दां दिवंक तयार आसा त्या खातीर जेजू म्हणटा लव बाय गिवींग युअर लायफ हांवें तुमचो मोग केला मोरो पर्यंत तुमचो मोग केला आनी चड शेवटी लव इन सर्वीस सेवे चाकरेचो मोग हांव आयला जाल्यार सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला जेजून म्हणा आनी खातीर जेन्ना हांव दुसऱ्यांक सवें उदारपणान जियेता उदी करून सुरवात म्हज्या कुटुंबांत शेजाऱ्या समाऱ्या मदें तांचे गरजेक हांव पावता तांची सेवा करूंक हांव पावता कित्याक लागून पावता न्हय हांव ताका पावता कित्याक तोय म्हाका पावतलो ह्या मनान न्हय जायते फावटी आमचें चिंतप तशें तो म्हजी कामां करता म्हणटच तो म्हजी कामां करता म्हणटच हांवूय ताचें काम करूंक फुडें सरतलो हांव ताची सेवा करतलो कित्याक तोय आमची कितें तरी कामां घेवन करून काडटलो हें मन म्हणटा तातूंत मोग ना वावर कडेन करीत पूण मोग तातूंत ना आनी त्या खातीर असलो संबंद रोखडोच फिसकोडटा मनशाची गरज म्हाका नाका तेन्ना संबंद त्या मनशा थंय आमी सोडून दिता कित्याक हांवें फकत ताची गरज म्हणून ताचे थंय हांवें संबंद दवरलेलो आतां म्हाका ताची गरज ना आतां घडयेक ताचे लागीं दुडू नात आतां घडयेक तो बेकार आसा आतां घडयेक ताचें जिवीत कोसळ्ळां म्हणटच म्हाका ताची गरज ना संबंद तुटयता हांव कित्याक मोग थंयसर हाजीर नासलो फकत आमचो फायदो कित्याक मेळटलो तितलेंच आमचें धोरण आसलें लव इन सर्वीस सेवा करता मोग आसा म्हणून सगळ्यां खातीर कसलोय वावर तो जावं दुसऱ्यांच्या गरजाक आकांताक आमी पावता मोगाक लागून आमी पावया जेजून ही वाट आमकां दाखयल्या जेजू सारकेलो मोग आमी सदांच आमच्या जिवितांत जियोया आनी असलोच मोग सगल्यांक विस्तारून खरें जेजूचे गोवाय जावंक फुडें सरया उबी रावया ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब उच्चारून अशे परी जातलो आमची मागणी आयक बापा आनी एक पावट म्हणुया आमची मागणी आयक बापा आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुण्यारपणांत पोरजेक मोगाचे गोवाय जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया जबाब आमची मागणी आयक बापा आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सवें देवाचो उपकार पळोवन तांकां निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया जबाब आमची मागणी आयक बापा आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचें बरेपण आनी असोक्ताय वळखून तांचे सवें मोगान वागूंक आनी जिवंक आमकां कृपा मागुया जबाब आमची मागणी आयक बापा कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बळ पिडेस्त कश्टवतल्या सवें आमचो अदीक मोग दाखोवन ह्या कोश्टांतलीं भायर सरूंक तांकां विस्वास आनी बरवंसो दिवंक आमकां बळ मागुया जबाब आमची मागणी आयक बापा भोव मोगाळ बापा तुजो संपूर्ण मोग तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां उगडापो केलो तोच मोग आमी दुसऱ्यांक विस्तारूंक ही थोडी मागणी आमी तुज्या फुडल्यान दवरल्यांत
ती तूं शांती पावणे मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana. Kudani otmo tuka ditau Bapa, Kudani otmo tuka ditau Bapa, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana. Tu samcia vot miat razforțului Bapa, Tu samcia vot miat razforțului Bapa, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana, Sorvespora manon ge amci dana. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्रवेच्या दावान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाडाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता, सर्वकाळी मनशादाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वणार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तुजे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखणटा स्वर्गार. तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu. Sorganizon sabordan, tu čas moj movan. Sorganizon sabordan, tu čas moj movan. Usorgi, tu kasoj soj. Sorvespora navin, je taka soj. Sorvespora navin, je taka soj. Usorgi, tu kasoj soj.
बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुडपोर गोठुया. Gesù melo, Gesù ci wąsala, Gesù nowianie tolo. Gesù melo, Gesù ci wąsala, Gesù nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पर जडीत मुखां मोड पुडेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगादी, भाग्यवन जुजे तिच्या पुती सांगादी, भाग्यवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगादा तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगादा, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून दाखोड केला देवाचो मोग, तोच मोग आमी सगल्यांक विस्तारून जेजूचे नीज गोवाय आमी जावंक जेजून शिंकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ.
तुजी येत्यांनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. आमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. खुर्सार मरोपर्यंत आमचो मोग केलो तोच तो जेजू हो. ताका शिवंक वेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या काळसुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. देवा आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या जेजू सगळेंच म्हजें. सायबा दिता तुका. यो यो म्हज्या जेजू सगळेंच म्हजें. काली सायबा दिता तुका. जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gabriel no marcota e vece caduno drosh am kai cor mai sodo
मायेचे काडून दृश्ट आमकां कोर मायेचो भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग. क्रिस्तान बासायला ती आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, भोव भाग्यवंतांक मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोस्ताव. हे मोगाळा वयचे विनोतीन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय. आमेन. Tujas gopa